एक म्हयनोभर पयलो हांगा एक कजिनो शीप नवी लागता म्हणून आमकां अशें हें जाल्लें आनी तेन्नाय ते मोरींग करून एंकर घालपाक सुरवात केलेली। तेन्ना सगळे लोकल्स जे आसा आमचे फिशरमॅन तेंच्यांनी वचून ते स्टॉप केलेले आनी ते स्टॉप करून सगळ्या लोकांनी सायनी करून तांकां एक COP करून एप्लिकेशन दिलां। एप्लिकेशन दिलें की लोकल आमचे लोकल जे लोक आसता नुस्तेकार आसा तांचे पोटां हांगा चलता, ते काटायो मारता, तांचे तिसऱ्यो हांगा वार्षिक जातात फामाद सारक्यो, तेजेर सगळ्यांच्यो फॅमिली चलता। आनी हें करून आमी एप्लिकेशन तांकां दिलेलें न्ही हे हांगा बोट लावची न्ही म्हणून। आतां जेन्ना एप्लिकेशन खंयचे एका डिपार्टमेंटाक दिता ते एप्लिकेशनाचेर हियरींग जावपाक जाय। सो ते एप्लिकेशनाचेर कांय जायचो दीस पर्यंत आमकां कांय कोणें सायनी करून दिला। इनफॅक्ट हांव आय एम द फर्स्ट पर्सन टू सायन इट। मागीर सरपंचान मारल्या, पंचायत मेंबरांनी मारल्या, लोकल्सांनी मारल्या, फिशरमॅनांनी मारल्या। सो हे तेंच्यांनी कन्सिडर करून आफोन हांगच्या लोकल लोकांक खबरूच ना ती कितें येता एक्झॅक्टली पळय थंय तें। सो आतां कजिनो म्हणून थंय क्लियर जाल्लें आसा। आतां आमी वचून तांकां लास्ट वॉर्निंग आनी फायनल वॉर्निंग दिलेली आसा ती आतांच्या शीप थंयच्यान काडा म्हणून। ते हियरींग जे एप्लिकेशन आमी दिलां ते एप्लिकेशन हियर करा, लोकांक कितें आसा ते करूनी, लोकांचे डिमांड कितें आसा ते पयलीं हें करा आनी मागीर फुडचें कितें आसा पळय तें हें करुया म्हणून। ते आतांच्या थंयच्यान काडून आमी अलाव करूं ना तांकां। सो आमी सगळे लोकल्स घेवन आतां थंय त्या बोटीर गेल्या। पयलीं ते आयकपाक रेडी नाशिल्ले पूण फायनली ते सगळ्यांचो प्रेशर घेवन ते आतां ऑलरेडी थंयच्यान सरी शिफ्ट जालेले आसा। सो आमी आतां फुडले ते COPचे कितें हियरींग आसा ते हियरिंगाचे आमी रावल्या फुडें कितें जातलें पळय। कोण करता कॅप्टन ऑफ पोर्ट काय प्रायव्हेट पार्टी? तेंच्यांनी हांवें आतां एक वांगडे कोण गेले तांकां वॉट्सॅपार एक एप्लिकेशन तेंच्यांनी एक NOC कितें आसा ती दिलेली आसा। एक लास्ट NOC आसा आनी आतां एक फ्रेश NOC तेंच्यांनी इश्यू केल्या। त्या NOCचेर सुद्दां COPचो स्टॅम्प ना कांय ना। सो ताका लागून आमकां हे सगळें कितें आसा तें सगळें हे जुमला दिसता आनी ताका लागून म्हाका दिसता की कॅप्टन ऑफ पोर्टान हू इज द ऑथॉरिटी ताणें हेजेर हियरींग घेवपाची गरज आसा। आनी हांव आशा दवरता की बेगींतल्या बेगीन ते आमकां ते लेटर काडून तेजेर हियरींग जातली म्हणून। कितें आहा जेटी हाडपा खातीर करता जेटी न्ही ती हांगा बोट फ्लोटींग कजिनो आसा तो फ्लोटींग कजिनो हाडून ते हांगा लावपाक सोदता। तांकां एक्चुअली कितें आसा एक खंयची तरी बोट काडून दुसरी रिप्लेस करपाचें परमिशन आसा खंय। तेंच्यांनी एक खंयची तरी बोट इतल्यो आसा भितरल्यो काडच्यो आनी ती दुसरी हाडून त्याच जाग्यार घालच्यो। ते नव्या जाग्यार हाडून आमच्या लोकांक डिस्टर्ब करपाक, लोकल फिशरमॅन आसा डिस्टर्ब करपाक हे आमी मानून घेवचे ना। आमी आमची पंचायत मेंबर सगळे फिशरमॅन एकठांय जावन हेका आमचो निशेध करता आनी आमचो ऑनरेबल आमचे फादरूय पॅरिश प्रिस्ट आमचे विशेषचे फादर बेंजामिनूय हांगा आयिल्ले आसा, तेंचे मी मनोगत घेवचे आनी आमी सांगलां की आमी सगळे एकठांय जावन हे जे आसा ही फायट जी आसा आमच्या गांवची आमी एकठांय जावन आमी फायट करतले आनी आमी ती बोट आमी हांगा येवपाक दिवचे ना कशें। तुम्ही जर लेटर केला तर COP कित्याक घेवपाक सोदना? एक्झॅक्टली आतां COP विचारपाक जाय म्हाका। हांवें इनफॅक्ट म्हाज्या भितूंतल्यान लेटरेट घालून RTI घातला सगळी ह्या फायलीची डिटेल्स म्हाका दिवची म्हणून। ते आयज दिवंक ना म्हाका। सो आयज आतां हांव हे जावन आमचे हे काबार जावन हांव COP कडेन वतलो आनी तेजे कडेन डिटेल्स कितें आहा ती फायलीची RTIच्या अंडर हांवें मागल्या ते हांव घेतलो डिटेल्स। सो एटलिस्ट आमकां तरी कळटलें खंयच्यान कितें हे चालू आसा पळय तें। गेल्या 2 ऑक्टोबराक अशेंच सकाळ फुडें तेंच्यांनी अशेंच मोरींग बीन हाडून ते ड्रेजिंग काम चालू केल्लें। सो सगळे विलेजर्स मेळोन सगळ्यांनी ताका ओपोज केल्लो आनी थंय वचून आमी तांकां त्या टायमार धांवणोन घातलेले, लिटरली धांवणोन घातलेले। वी वर एग्रेसीव एट दॅट पॉयंट ऑल्सो। नाव टुडे मॉर्निंग येस्टरडे वॉज आवर ग्रामसभेनूय आमी हे रेजोल्युशन मांडलें आनी आमकां पंचायतीन तशेंच आमदारानूय आमकां फूल सपोर्ट दिल्लो आसा। आमदारान इनफॅक्ट द सेम डे 2 ऑक्टोबराक जेन्ना हे इशू जाल्लो ते सेम इवनिंग ताणें सांगलेलें हे आपूण कसिनो जे हे आसा ते आपूण हे बोट हांगा हाडून कशेच पद्दतीन दिवपाचो ना। सो आतां ते आफ्टर 2 ऑक्टोबर आय डोंट नो समहाव तेंच्यांनी वचून ते परत रिलायसन्स कन्सिडरेशन कितें तरी हाडलें आनी आतां परत तेंच्यांनी आयज सगळें काम चालू केलें। म्हाका दिसता ते आमदाराचे तेंच्यांनी नदरेक जो तेजे कडेन कसली भासाभास केल्लेली ना ऑन प्रेझेंट सिच्युएशन। आतां आमी जेन्ना थंय गेले जाल्यार ते सांगता आमकां की आमी स्वताहून खंय आमी हें केलें आनी आमी चिंतलें खंय विलेजरांक डिस्टर्ब जावंक जायना म्हणून 50 मिटर फुडें व्हरया म्हणून। आतां हो प्रश्न ना, प्रश्न हो आसा की आमकां ह्या विलेजरांक रेस मागूस द होल पंचायत इज इफेक्टेड, पंचायत jurisdiction is affected because of this 6th floor casino vessel. It is not feasible for this particular area. कित्याक हांगा नॉयज पोल्युशन जे बारीक नुस्तें तिसरें म्हणटा आमचे त्या कसिनो बोटीन मेल्लेलेच आसा। आतां जे कितें उरलेलें आसा पळय ते सगळें काबार जावपाचें आसा। त्या हितून आमचो ह्या बोटीक सारको कंप्लीट निषेध म्हणजे आमी वी कॅन गो टू एनी एक्सटेंट कितले एग्रेसीव जावचे पडले आसा। आमी हांगा रस्तो दर्या सगळें बंद सुद्दां करचें पडल्यार आमी करतले। आमी फक्त आमच्या आमदाराच्या आश्वासनाचेर रावला आनी आमकां खात्री आसा की आमदार आपल्या उतराक सारको शेर्त रावतलो
आणि जशें तेणें सांगलां ही इज गोईंग अँड मिटींग विथ द हेड ऑफ कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स आनी हे वी हॅव फेथ इन हिम तो करतलो हेजी आमकां पूर्णपणे आशा आसा. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.